जोशुआ 23 वर्सेस 14. आणि आता हांव परत वेळची येता त्या सर मनशाच्या वाटेन वेता. सरेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या बसवण्यापैकी एकच एक कार्य सिद्ध जायन आसतना रावूंक ना. वय सगळ्यो कार्य सिद्ध जाल्यात एकच एक सोडीन आसतना. आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 10. भियेनाका, कित्याक हांव तुजे सवे आसा. घाबरनाका, कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता. म्हज्या जैतेवांत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9. हांवें तुका फरमायलां न्हय, दृढ आनी थीर राव. भियेनाका आनी धैर्यसाणी नाका, कित्याक तरेच तुजो देव तूं खंय गेल्यारय तुजे सवे आसतलो. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 5. तूं जिवंत आसा सर म्हणूच तुजे विरोध रावंक शकचो ना. जशें हांवें म्हजे सवे आसलो तशें हांव तुजेय सवे आसतलो. हांव तुका सोडून घालचो ना, हांव तुका सांडचो ना. रोमन चॅप्टर 8 वर्स 31. इतले सकट आमच्या दोळ्या हुजीर आसतना आनी आमी कितें म्हणयेत. जर देव आमच्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. रोमन चॅप्टर 8 वर्स 35. अशें आसता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातां वेगळी करतलो. कश्ट वा अडचणी, दगदवणी, खाणा जेवणाचो वा नेसनाचो तांतवार, आपाय वा तलवार. आयजाया चॅप्टर 66 वर्स 13. जशें एक आवय आपल्या भुरग्याक बुजयता तशें हांव तुका बुजयतलो. Psalm chapter 143 verse 1. सरेस्परा मुझे मागणे ऐक. तुझ्या विश्वासीपणान म्हज्या विनवणे कान दी. तुझ्या न्यायनितीन म्हाका जाप दी. Psalm chapter 33 verse 4. कित्याक सरेस्पराचे उतर निष्कपट, सगळी ताची कृत्या विश्वासीपणाची. Psalm chapter 91 verse 4. आपल्या पाखांनी तो तुका दमतलो, ताच्या पाकाट्याच्या पंदा तुका आसरो मेळटलो. ढाल आनी कवच ताचे विश्वासीपण. Acts of Apostles chapter 4 verse 12. कित्याक आमकां सोडवून दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. Isaiah chapter 54 verse 10. पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालोंक लागतीत, पूण म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना. म्हजो सादीचो करार केदींच हालचो ना. अशें म्हणटा तुजी दया करता तो सरेस्पर. 2 Timothy chapter 1 verse 7. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. आमकां बळवून, मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. Psalm chapter 16 verse 11. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक ससनाचे सुख. Deuteronomy chapter 31 verse 8. तरेच परसू तुज्या मुखल्यान वेतलो. तो तुजे सवे आसतलो आनी तो तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका सांडचो ना. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरेस्पर तुजो देव तुजे मोदें आसा. जय दितलो झुजारितो. तुजे विशीं तो आनंद बरी जातलो. आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो. उत्सवाच्या दिसा संतोसतात आनी उल्हासतात, तशेंच तो संतोसतलो आनी उल्हासतलो.
Psalm chapter 18 verse 6. मुझ्या आकांतांत सरीसपराक हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानांत पडली. Psalm chapter 118 verse 25. सरेस्परा आमची चडवण कर, सरेस्परा आमकां सूख दी. Psalm chapter 119 verse 169. सरेस्परा म्हजो उलो तुजे मुखार पावो, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हाका समजोणी दी. Psalm chapter 106 verse 4. तुज्या परजेचो तूं करताय त्या मोगाक लागून म्हजो उडास कर, सरेस्परा मुजेशी ये आनी म्हाका आदार दी. Psalm chapter 22 verse 5. तांणी तुका उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी. तुजेर तांणी विश्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले नात. Psalm chapter 6 verse 4. परतून ये सरेस्परा म्हजो जीव निवार, तुज्या मोगाक लागून म्हाका वाटय.